मॅडम आता बॉयफ्रेंड आणि गोवांक बायल मारता आता कितें पळय कितें आसा मरे बॉयफ्रेंडा आनी घोवाक आजकाल बायलां खरेंच जिती मारपाक लागल्या. पयलीं कितें आसलेलें, दादले कितें करताले, म्हाका प्रेम करिना जाल्यार वन सायड प्रेम आसतालो तशें मारताले. आनी कितें ते परत आपल्याक हें करिना, म्हाका अटकिना, म्हाका जाप दिना, म्हाजो फोनाचो जवाब दिना म्हणून तोंडार एसीड मारताले. आनी ना जाल्यार खंय तरी आपयताले ताका दुखलून बी घालताले. आतां पळयल्या ह्या थोड्याशा म्हयन्यांक लागून हो मोबायल पळय आसा, ह्या मोबायलाक लागून कितले तरी बायलांनी घोवांक मारलेले आसा, बॉयफ्रेंडांक मारलेले आहा, भुरग्यांक जिते मारलेले आसा. बायलांनी अशे क्रायम एक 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 केला जेणे करून सगळे बायलां खुनी जाल्ल्या भशेन आसा. आमच्या गोंयांत तुका खबर आसा एक ल्हान भुरग्याक 2-3 वर्सां पयलीं एक भुरग्याक मारले, बॉक्सान घातली आनी मागीर कर्नाटकाक धांवली. मागीर दुबाव मारले म्हणून पुलिसांनी ताका कलंगूट पुलीस स्टेशनान ताका धरून हाडलें. बिचोली पळयली जाल्यार आपल्या घोवा वांगडा बॉयफ्रेंडा वांगडा येयली आनी बॉयफ्रेंडाच्या वांगडा लागून घोवाक जिती मारली. आतां तुमी पुणा काय खंयसर तरी पळयलें, आपल्या कडेन लग्न जाता म्हणून ताका दोंगरार व्हेलो, थंयसून ताका धुकलून घातलो. युपीचे खंय तरी एकट्या बायलेन पळयलें, खंयच्या तरी चेड्याच्या तोंडार एसीड मारले. म्हणजे आनी आतां आमकां एक हें करून येयलें, एकटे बायलेन हांगासर कोलवा पुलीस स्टेशनार गॅस उक्तो दवरलो, घोव मरोंक जाय आनी बिल्डींग ब्लास्ट जावंक जाय म्हणून. अशें म्हणजे बायलां आतां क्रायम दिसान दीस बायलां क्रायम वाडोवपाक लागली आनी बायलां क्रायम करपाक लागली. फुडें आनी जातलें कितें असो प्रश्न निर्माण येता. कित्याक सरकारान न्ही चडशे न्ही बायलांचे वटेन हें दिल्लें आसा, म्हणजे बायलांक आदार जावचे. डॉमेस्टीक वायलन्स म्हण, मेंटेनन्स म्हण, रेप म्हण, सगळो बायलांक आदार दिल्लो आसा सरकारान की बायलांचें अशें संरक्षण जावचें, बायलांक ह्या कायद्यान तांकां आदार मेळचो म्हणून. पण हे जर अशें हे मोबायलाच्या हेका लागून आनी ह्या सगळ्या भानगडीन जर बायलां अशें जर करपाक लागलीं, मागीर बायलांचेर विस्वास तो कोण दवरतलो? पयले तुवें बरीं बरीं बायलां दादल्यांक नाडून तेंचे पयशे लुट्टात, तेंच्या घरान झगडी लायतात, तेंच्या बायलांक घरांतसून धांवडोंक लायता, आपूण थंय घरान वचोन रावता, अश्यो आमचे कडेन केशी बी येता. म्हणजे क्रायम कितें आसा, बायलांच्या हितूनसून तांकां आदार मेळटा म्हणून ती कितेंय करता आनी शेवटी ती बायल तांकां कोणी मारून गेली जावं कितें विचारूं, पयली बायल आसा ती थंयच उरता, दुसरी बायल आपूण थंयसर आपूण बेश्टी गर्लफ्रेंड आसता आनी ती वयल्यान लोकांची बायल आसता, तिका पयल्या घोवा पासून 2 भुरगीं आसता. थंय मडगांव आमकां एक तशीय केस मेळ्ळी की ती बायल ताका दादागिरी करता. अरे तुज्या घोवाची भुरगीं आसा, तूं घोवाक घेवन बरें रावचें सोडून दुसऱ्याच्या दादल्या फाटल्यान कित्याक वयता? अशें आमी सांगलें की ती म्हणटा तुमी बायलांक आमकां सपोर्ट करिना. असले नाका जाल्ले क्रायम दिसान दीस वाडत गेला. कायदो बायलांक चड मेळ्ळो आसा आनी चड तेंचें संरक्षण जाता म्हणून काय कितें बायलांनी सगळो कायदो हातीन घेतला असो दुबाव मारता. अशें जावपाक जायना. आतां दिसान दीस तूं म्हणटा त्या प्रमाणें बॉयफ्रेंडांक मारतात, घोवांक मारतात, कितल्यो तरी अश्यो केशी जाल्या. आमच्या गोंयांत तरी त्यो केशी कमी आसलेले, पण आज गोंयांत सुद्दां तश्यो जावपाक लागले की भुरग्यांक जाल्यार भुरग्यांक आपल्या बॉयफ्रेंडांक लागून आपल्या कोण तरी नाका जाल्ले संबंद आसा तेज्या वांगडा हें आसा असल्या कारणान भुरग्यांक जिती मारून घरान पुरतात, विश घालतात, तांकां मारून उडयता आनी आपूण बरी रावपाक जाय म्हणून हें सगळें नाटक करता. शेवटी कितें आसा, कायदो आसा तेगे कितले जरी खून केले मनशाक पचना, ताबडतोब मरोन गेले जाल्यार ते सुटले, ना जाल्यार कोर्ट मागीर पुलीस हे तांकां कशें सोडना. कायदो दिसान दीस वाडत गेला, म्हणजे कायद्याचे हे केशी पळय आसा हे दिसान दीस क्रायम आसा तो वाडत गेला. आमी सदांच लोकांक सांगता, आमी गव्हर्मेंटाक सांगता, आमी आमच्या मिनिस्टरांक सांगता की क्रायम खंय पावला तो पळया. ह्या क्रायमांक कितें जर करूंक जाय जाल्यार खंय तरी हेजेर आवाळो हाडूंक जाय. आनी अशे खून करता, हे करता तांकां फाशीची सजा जावंक जाय, रेप जाता तांकां फाशीची सजा जावंक जाय. तेणे करून फाशी रेप कमी जातले, खून कमी जातले. खंय तरी अशें आतां तुमी पळयलें जेलीन मोबायल खावपाक, जेवपाक, ड्रग्स, गांजा सगळे ते हितून म्हणटा. भुरग्यांक जेन्ना एक्युजांक जेन्ना
कितें तरी आवाळ येवंक जाय, म्हणजे त्या लोकांनी असले करपा न जावपाक लागून म्हणून कितें आडखळ म्हणजे तांकां समजोवपाक जाय, तांकां थंयसर कितें तरी बिजनसाची दिवंक जाय. पूण तांकां भितर सराना फुडें तांकां गांजा मेळटा, तांकां सिगरेट मेळटा, तांकां मोबायल मेळटा, सगळें जाता. ते एक ट्रेनींग सेंटर जाला. लास्ट टायमारूय आमी तशेंच म्हटलेलें की तें एक ट्रेनींग सेंटर जाला. भायर कितें तरी बारीक मस्ती करपाचें आनी मागीर भितर वचपाचें आनी चड आनीक ट्रेन जावन येवपाचें, कसो कसो क्रायम हातीन घेवचो, कशें कशें क्रायमान कशें कशें लोकांक सतोवपाचो, कितले खून करपाचे, कितले रेप करपाचे, कितले लुटपाचे, कितले घराची फोडाफोडी करपा, हे सगळें ते सेंटरान म्हणजे अशें जेलीन सगळे शिकतात आनी भायर येतात. भितरसून सगळे फोनी भायर एका धमकी दिवप, तिका भितर जेलीन रावन सुद्दां धमकी दिल्ले वयता. आनी अशें करून खरें म्हणलें जाल्यार कायद्याचें सगळें वाटोळें जाल्लें आसा. कोण हेका हें करपाचो ना. हो सद्या अशें दिसता आमकां हो कलियूग आसा आनी ह्या कलियुगान हें अशेंच फुडें फुडें वाडत वयतलें काय, फुडें कशें जगचें असो निर्माण येतलो. एक दादल्या फाटल्यान 3-4 बायलां लागतात, एके बायले फाटल्यान 4-5 दादले लागतात. म्हणजे अशा रितीनी हें करून हे क्रायम दिसान दीस वाडटा आनी फक्त कितें अनैतीक संबंधाक लागून हें सगळें नाटक करता अशें दिसता. आनी खंय तरी प्रेमान वयर सकयल जाता अशें हें जाता, म्हणून हें अशें जाता आनी क्रायम दिसान दीस वाडटा हें आमकां दिश्टी पडटा.